कितने ब्यूटी दिसता रे अशे पण खुश असे ना रे तुमका खुश मॅडम म्हणून किती परमनंट जेवण गेलं जाणं सकाळ वयतलं मरे आज आम्ही दोन चार गाडी पुरो येवन पावस जाता आसतना ही डॅबरी चयली आमी कितली डॅबरी हिचो इंगान गायल्या आतां ही डॅबरी घालप आमचो हिंचो शेतां खाय हाल्या हाल्यां हे वचोन शेतां पडटले शेत पुरोयतले आतां कोणे घातल्या आतां हे दोग जाण हिंचो इंगा खाय येवन तो उश काडा त्या वजन टी शॉप आहा सो तांकां खबर आसपाक जाय हें कोणें गायलें तें आनी एटलिस्ट तेणें सांगपाक जाय बाबा हें रोडाचें गाना खाय तो कोणूय ओनर जावं कोणूय जावं हेच कोण डॅबरी घालप न्हू हो हे कितें हे न्हू कितें माती बी तसो रेव न्हू ही डॅबरी खुंयच्या मोडो हाडल्या गायल्या आनी दुसरे आनी लोक येतलो येवदां घाली तोयतले आनी हें कितें जातलें एक सगळ्या हिंगा हो कोण ओनर आसा जाल्यार सगळ्या हांकां हें दितलो हे गाडी घालपाक दितलो सगळे आखे लायनी आनी हो हायवे आमचे हिंगा कॉपेल आसा येवदां हो रोड आसा आनी हिंगा ट्राफिकाक जाम जातलो सो म्हाका हांवें पंचायता आज कळयला ग्रामसभा आसा ग्रामसभाचे हांवें नोटिसी हाडल्या गांवच्या पंचाकूय आमचें सांगिलां की डॅबरी पाली वडा पडा घरांत ती ताबडतोब तुमी काडपाक जाय आतां पंचायताकूय सांगिलां तुमी पुलिसेक कंप्लेन करे की कोण्यान घायल्या कोण ओनरान हाडलें नाल्यार ते दोग जाण थंय तांकां आसा तांकां विचारे की डॅबरी कितें गायल्ली मुगे गांवांत आमकां नितोड जाय असली डॅबरी घालप न्हू आनी आमी जर असले कोताय जाल्यार हाज दुसरे हाण घातले दुसरे हाण घातले तो हें चलपाना आनी हांव चलोन दिवपाना काडपाक लायतलो ना पंचायत सांगतलो तुमी काडे नाल्यार हांव ऑथोरिटी सांगतलो आनी खंयचे तरी ऑथोरिटी कोण हेचे चयता तुजे दुसरे हे आसताय PWD ताका विचारता बिकॉज इट इज रोड वायंडींग एरिया रोड वायंडींग येता रोड वायंडिंगाक कोणी घातलो हे भाशेन केला तो काडून लावन दी तांकां ना दुसरे हाडून घातले सो रोड ब्लॉक जातलो जायते आनी कन्स्ट्रक्शन येतली येवन सो दॅट टू बी ए वॉयड